देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्तांक मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या दिसपट्टच्या आनी आळाक तुमकां समेस्तांक स्वागत. आज क्रिस्त येण्याच्या तिसऱ्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार, डिसेंबराची 16वी तारीख, आनी इगर्ज म्हाका बोडव्यांची भगवंत मोरी हे कार्मेलीत माद्र हिचें स्मरण करता. तशेंच आज भारतांत इंडियन विजय दिवस आमी संभ्रमता, देखून आमच्या सैनिकां खातीर, कोणें भारत देशा खातीर लढाई करून जीव दिला, आमकां रक्षे खातीर तांचो आज उडास करतना तांचे खातीर आनी तांच्या कुटुंबा खातीर प्रत्येक तरान आज आमी मागोवंक उडास दवरया. मोगाच्या भाव आनी भयणींनो, देवाचें उतर आयकूंक आनी ताचेर नियाळ करूंक आमकां समी तयार करचे खातीर त्रियेक देवाक आमी मान करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 54 वळ 1-10 पर्यंत. Isaiah chapter 54 verse 1-10. भुरग्यांक जल्म दिवंक नासलेले वांज स्त्रियेक संतोषान गायन कर. प्रस्तुतपणाची जूक भोगूंक नासलेले उल्हासाचीं गितां गा. कित्याक लग्न जाल्ले स्त्रियेच्या भुरग्यां प्रास, सोडलेले स्त्रियेची भुरगीं चड म्हणटा सर्वेस्परो. तुज्या तंबाची सुवात रुंद कर, तुज्या निवासाचे पडदे विस्ताराय, फाटीं फुडें पडनाका. तुज्यो दर्यो लांब कर आनी तुजे खुंटे घट कर. कित्याक तूं दाव्याक आनी उजवाक विस्तारतली. तुजी संतस राष्ट्रांक आपल्या अधीनात ठेली आनी पाड पडलेल्या शारांनी वस्ती करतली. भियेनाका, तूं लजेक संपडची न्हय. अधीर जायनाका, कित्याक तूं अपमान भोगची न्हय. तूं तुज्या तरणाटपणाची लज विसरतली आनी तुज्या विधवीपणाच्या आगपणाचो उगडास काडची न्हय. कित्याक तुजो रचणार तुजो पोती, दळबरांचो सर्वेस्पर ताचें नांव. इस्रायलाचो पवित्र देव तुजो सोडवणदार. ताका सगळे पृथ्वीचो देव म्हणटात. एके सोडलेले आनी खंतीन बुडलेले पतीन भशेन सर्वेस्परान तुका आपयल्या. कोणी तरी आपल्या तरणाटेपणाचे पतीनेक सोडीत गाय, म्हणटा तो देव. येगडी भर हांवें तुका सांडली, पूण व्हडा मोगान हांवें तुका परतून घेता. क्रोधान भरून येगडी भर हांवें म्हजें मुखामोळ तुजे मुखार लिपयलें, पूण सस्मीक मोगान हांवें तुजी दया केली, म्हणटा सर्वेस्परो तुजो सोडवणदार. हें म्हाका नोयेच्या दिसांनी घडलें तशें जावंक पावतलें. नोयेचें आवड नव्यान संवसार बुडतगोल हाडचें ना म्हणून सुपूत घेवन हांवें बसायलें. त्याच परी हांव तुजेर परतून केदींच रागार जावचो ना आनी तुका धमकुचो ना म्हूण सोपूत घेवन हांव आतां बसयतां. पर्वत आपलें स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागले, पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच जाणचो ना. म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना, अशें म्हणटा तुजी दया करता तो सर्वेस्परो. देवाचें उतर हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणी, इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप आमी वाचलें, तें आमी आयकलें. व्हड्या बरोशान बरचीं
वस्पां ह्या दिसांनी आमचे मुखार आसात. अद्वेंत सकाळ धांवत आमी मुखार वता. नातालांची परब आमचे लागीं लागीं येता आनी आमच्या तयार असो आनी परबे असो मध्ये आसचो तो व्यत्यास उणो आनी उणो जावनूच आसतना वस्पां चड आनी चड अर्थाभरी जातात. देवाचो पूत जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो शांतीचो दूत जावन एकठाराचो सुडवणदार जावन आनी ह्या परबेक आमची तयाराय जाताना इसाया प्रवादीच्या वस्पा मुखांतर देव आपलो संबंद परत्यान रुता करची उतरां उलयता. मोगाचेनो एक वाक्य आमी आयकलें. पोरवोजू आपलें स्थान सोडून वतीत आनी दोंगर हालोवंक लागीत, पूण म्हजो विश्वासी मोग केदींच सांडचो ना. म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना म्हणटा सर्वेस्पर. An eternal covenant the Lord is keeping before us. एक मोगा विशांत रोमॅन्टिक लव न्ही, विश्वासी मोगा विशांत इसाया मुखांतर देव उलयता. कसो मोग व्यक्तीचेर आनी व्यक्तीच्या उतरांचेर बांदून आसा, तशेंच देवाचो मोग आपणाचेरच आनी आपणे तेंच्या उतराचेर बांदून आसा म्हणून आमी समजूचें भोव गरजेचें. अशें आसता मोगाचे भाव भयणीनो, संवसारांत इश्टाघात आमी पळयल्या. इश्ट आमकां जायते आसात, जायते लागीं आमकां इश्टाघाती आसा, पूण आमी मनशां आमच्या इश्टाघातीक एक संबंध आसा, थोडे उणेपणी आसा. जर आमची इश्टाघात आमी पळयली जाल्यार कितले जाणां कडेन आमकां इश्टाघात आसा, जायते लागीं आसा, भोव बरें. पूण कितलीं जाणां तातूंत आमची पोरणी फ्रेंड्सां जावन आसात, इश्टिणी जावन आसात. आमी सांगूंक ना गे फ्रेंड्स फॉर एव्हर, जुगलबंदी म्हणले बरी मोगान एकामेकाच्या एकतारांत आमी जियेताले. वेळ पाशासतना, काळ बदलतना उडास उणो जाता, इश्टाघाती बदलतात. थोड्यो इश्टाघाती नॅचरल डेथ, स्वाभाविक मरण पावले जाल्यार थोड्यो कारणां खातीर मरतात. इश्टाघात बळवजे जाल्यार कॉन्स्टंट रिलेशनशीप, कॉन्स्टंट टच गरज आसता. तर हेवटेन कॉन्स्टंट टच
आनी कॉन्स्टंट रिलेशनशिप आसना आनी त्या खातीर इश्टागात संपडटा चलवत आमी येता आमी जायते प्रयत्न करता इश्टागात उरोवचे खातीर पूण आमी जायते फावटी चलवोंचे आसता इश्टागात सोडया ताचें किल्लें मुखार गेलें जाल्यार आमची चिंता पूण खाजराच्या दिसा व्हंकल आनी न्हवरो एकामेकाक बस दितात सुखांत दुखांत कश्टां अनवरांत जिविताच्या हर एका हंताक मेटाक म्हणले बरी विश्वासी रावतले म्हूण बस दितात जायतीं जाणां कश्ट आसल्यार समस्या आसल्यार जायनाच म्हूण बगल्यार बस मोडूंक तयार आसनात एक बायल आनी एक कुटुंब पूण थोडे कश्ट जातात संबंध तुटतात संबंध पयस वतात एकामेकाक दिल्ली बस विश्वासपणाची बस पाळूंक कश्ट जातात मग अशें न्हू हें काजारी जोड्यांक मात्र न्ही वर्दीच्या दिसा दिसपाच्या हातांत हात घालून देवाक आनी देवाच्या पर्जेक विश्वासी रावता देवाची सेवा करता लोकांची सेवा करता म्हणून बस दिल्ले ह्या जाग जायते आसात खरेपणी विश्वासपणी आपली दिल्ली बस पाळचे कितले कश्ट आसल्यार कितली उपगोन नालिसाय बगल्यार देवाक दिल्लें उतर मोडिनासतना जियेतात पूण थोडे वाट चुकचे आमी पळयलां धर्मीक जिवितांनी तशेंच जाता दिल्ल्यो भासो पाळोवंकच जातात ते देखून थोड्यांनी कश्टांनी 5-6 वर्सां उपरांत रावल्या उपरांत दुसऱ्यांची दापमतीक येवन दुसऱ्यान जिवीत प्रारंभ केले धाकले आमचे मजे आसात कितें सांगूंक अशें हांव एकच शब्दान सांगचें जाल्यार आमी बस दिता आमी एकामेकाक प्रॉमिस करता आमी एकामेकाक आमचें जिवीत समर्पण दिता म्हूण बस दिल्यार जायते फावटी आमी चुकता पूण हाच्या की एक मेट वयर गेलें जाल्यार देवाच्या विश्वासपणा विशयांत आमी समजून घेवेत इस्राया प्रवादी इस्रायल लोकांच्या कश्टांच्या काळार आयिल्लो प्रवादी बंदन जातले आपणाचे श्राज राई दिवळ राजवडकी कितेंच नाशिल्ले संपूर्ण होगडावन गेल्ले स्थितीर ते आसले अशें आसता कंगाल गदस्पोत जावन आसतना इसाया प्रवादी मुखांतर सर्वेस्पराची उतरां भोव अपुरबायेन तांकां फावो जाता सकळी विबाडलें आनी मुखार कांय ना गदस्पोर शेती वाट कंगाल जावची मात्र एक वाट म्हणून चिंतून आसतना देव तांकां सुडका बसयता आपूण तांच्या वांगडा रावतलो
तांकां सहकार दितलो, तांचें बरें फाल्यां पळयतलो म्हणलो भरवोसो देव इस्रायल परचेक दिता. आनी त्या देखून मोगाच्या भावान भयणो कितलीं अपुरबायची उतरां आमी आयकलें. इस्रायल रोदीन म्हणची पर्वत आपलें स्थान सोडून वचत दोंगर हालोवंक लागतीत. पळया, सगळे गुडे न पयस जाले जाल्यार सर्वेस्पर देव म्हणटा, म्हजो विश्वासी मोग केदींच उणो जावचो ना. सिंपल मोग न्ही तो, विश्वासी मोग, डेडिकेटेड. तर मोगाच्या भावान भयणीनो, आयच्या दिसा आमी उडास धरूंक जाय की देव आमचे सांगता केदाळे हजर आसता. देवान आपणा खातीर आमकां रचूंक मात्र न्ही, देवान आमी संतोशान आसचे म्हूण रचला. आनी जेन्ना आमी संतोश होगडावन घेता, जेन्ना आमी देवातान पयस वता, जेन्ना आमी अविश्वासी जिवीत जियेता, देव आमचे सांगता आसा. आमची वाट सम करूंक, आमची चिंतमां नीट करूंक आनी एक बरी क्रिस्ती जिणी जिवंक. आता आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. हांव तुका वाकणटां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय. म्हज्या दुस्मानाक म्हजेशी उल्लासूंक सोडलें नाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो पाताळांतलो वाटयलोय. पोंडाक वसूंक सोडिनासतना नव्यान म्हाका जीव दिलोय. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताची कीर्त गाया. ताच्या पवित्र नांवाक अर्गां दिवन हरसिया. ताचो राग घडयेन निवता, पूण ताची दया जिवनभर पाळटा. सगळी रात जरी दुकांनी काडूंक पडली, तरी फांत्यार काळजांत उल्लास उदेवन येता. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्परा, म्हाका आयक आनी म्हजी काकुळट कर. म्हजे कुमकेक ए सर्वेस्परा. रडण्या रुदानांत काडलेलो दीस तुज्या अराधनान आतां उडता नासता. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा, तुका दिनवासतलो सदांच काळी. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका,
तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या
येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव, तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. पौल आनी भणिनो, तुमचे सुमेस्तांचे नावे मनदेक बाब जोकिम रॉड्रिगस हांकां आयचो नियाळ दिल्ल्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा. ते सांगता, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो सुमेस्तांचो आमी उडास काडटा. प्रत्येक जावन केनित लोपेस कुमटातावन, मार्टिन मोनिस दुबायतावन, पॉल मास्कुरेनिस मुलुंड मुंबयतावन, आकासिया रॉड्रिगस दुबायतावन, अलेक्सन बारेटो वर्ली मुंबयतावन, ॲलिस विक्टोरिया मतायस मणिपालतावन, ड्वाइन नोरोन्ना हिरगण कार्कळतावन, लवीना डिसोजा पेर्नालतावन, मार्शा फाबियोला मोनिस दुबायतावन, रेशल मार्टिस कुलशेखरतावन, वेरोनिका डिसोजा मंगळूरतावन. जल्म दिवसो संभ्रम सलोवच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता. त्या सांगता, डॉमिनिक आनी हेझेल डिसोजा कुवेट तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे लग्न जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. त्या सांगता, देवादीन जोकिम विन्सेंट गोम्स मुंबई कंजूर मार्ग तावन आनी रफेल आनी एलिझा डिसोजा मारवंते उडुपी तावन हांकां सर्वीस पर देव ससनीक विशीं फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसो.